शेवयाचो सांजो करपाक आमकां जाय 1 वाटी शेवयो, 1 वाटी साखर, हांगा हांवें पेटी साखर घेतल्या, अर्धा वाटी नाल्लाची सोय, चिमूटभर मीठ आनी 3-4 वेलचेच्यो पुडयो। पयलीं आमी शेवयो भाजून घेवया। ताचे खातीर हांवें थोडेशे तूप घाला आनी हांव आतां म्हज्यो शेवयो भाजून घेता। एक 2 मिनटां भाजले उपरांत म्हज्यो शेवयो आता रोस्ट जाल्यात। ब्राउनिश जाय पर्यंत त्यो भाजप। तुमकां जाय जाल्यार रोस्टेड शेवयो बाजाराक मेळटात। आता ह्यो भाजिल्ल्यो शेवयो तुम्ही लेवल उदक घालून शिजयात। एक 2 मिनटां लागता शिजपाक आनी ही शेवयो अशी शिजपाक जाय। आमी शीतवायता तश्यो ह्यो शेवयो आमकां वाळपाक जाय। एक 5 मिनटां लागतली वाळपाक, म्हणजे तातूंतले जे एक्स्ट्रा उदक आसा ते आमी काढून उडोवया। आता हांव गॅस ऑन करून हातूंत घालता म्हजी साखर, साखरीचे घातले मेण, मागीर हांव घालता म्हजी सोय आनी वेलचेची पूड जी हांवें तोडायली। आता आमी घालया आमचे चिमूटभर मीठ। तुम्ही साखर घालता तेन्ना ताचे थोडेशे मेल जाता, उदक सुटल्या भशेन दिसता, पूण 5 मिनटांनी तो हार्ड जाता। तर आता एक 2 ते 5 मिनटां शिजोवपाचो, ताका चड वेळ लागना। तर आता आमचो सांजो रेडी आसा। हांव रेसिपी डिस्क्रिप्शन बॉक्सात दिल्या। तुमकां ही रेसिपी आवडली तर लायक, कमेंट, सबस्क्राईब करात। थँक यू।